Yeah. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Happy Valentine's Day. Yes, madam. Suddenly press up कारण टुडे इज अ ग्रेट डे. व्हॅलेंटाईन्स डे असा माझ्या कारकिर्दीचो नगराध्यक्ष म्हणून जे पद घेतलेले असले त्याचे 1 वर्ष पूर्ण जाता आणि आज ऑफिशियली हांव आज DMA कडेन तो राजीनामा हे सुपूर्द केल्लो आसा आणि एक तुमच्या पर्यंत कळीत करपाचें आसलें. ऑलरेडी केल्लो आसा, कॉपी ऑलरेडी आसा, कित्याक 1 वर्साची कारकीर्द कंप्लीट जाली ॲज पर द अंडरस्टँडींग जे सांगलेलें आसा. सो आय हॅव ऑलरेडी हँडेड ओवर माय रेजिग्नेशन टू द DMA. मॅडम, साधारण तुम्ही 1 वर्षाचा कालावधी नगराध्यक्ष झाला, जो करार आपला त्याप्रमाणे सध्या नेमके तुम्ही रिझाईन जावपाक कारण कितें? कराराक लागून जाल्यार काय आनी कितें? कोणाचो प्रेशर बी आसलो? अंडरस्टँडींग 1 वर्साचें आसलें. 1 वर्साचे हितून ॲज पर द रूल हँडओवर करपाचेंच आसलें आणि त्या पद्दतीन म्हाका हांवें तें डिसिजन घेतलें. कित्याक 1 वर्साचो कारकीर्द जाली, जी कामां करपा खातीर येयल्ले आसा ते मनोदय धरून सुरवात केली, कामां जाली. पयल्या अर्ध्या हितून जी कामां जाली, मागीरच्या हितून ती कामां जायना कशी जाली, खुबशे अडथळे निर्माण जाले, अडचणी येयल्यो आणि म्हाका दिसलें कारकिर्द जर सोंपता आनी जर कामां खुर्चेर बसून जर जायना जाल्यार ते लोकांचें नुकसान आसा, म्हापशेकारांचें नुकसान आसा. सो अशा वेळार ते एक्सटेंड करून काही अर्थय ना. म्हणून कारकिर्दीचो टायमय सोंपलेलो आसा, म्हणटकूच हँडओवर करप हें जें म्हाका दिसता सोयीस्कर दिसलें. मॅडम, नगराध्यक्ष पदाची धुरा सांबाळटा आसतना खुबशे एलिगेशन्स तुमचेर जाले की प्रॉपर काम करना, हेचेर तुमचो कितें रिस्पॉन्स? बरोबर आसा. हे एलिगेशनां निर्माण केली गेली जेन्ना हांवें कार्यकार भाग सांबाळ्ळो नगराध्यक्ष म्हणून. सुरवातूच केली पयले 3 ते 4 म्हयन्यान कामाची तुमी दखल घेतलेली आसली. पयलींच म्हणजे सोपो टेंडर जो आसलो वचोंक नासलो, कितलेक वर्सांनी तो सोपो टेंडर गेलो. पे पार्किंगाचो इश्यू आसलो, तो वेवस्थीतपणान हाताळ्ळो गेलो, तेचें रिजोल्युशन घेतलें गेलें. पे पार्किंग जाग्यार घालपाचो प्रयत्न केलो जितून रेवेन्यू जनरेट जातलो. हे काम न्हू. त्या प्रमाणे प्री मॉन्सूनचो जो पिरियड येयलो, प्री मॉन्सूनच्या वेळार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा डिसिल्टिंग वॉज द प्रायर इम्पॉर्टन्स आसलें आनी मार्केट प्रत्येक वर्सा फ्लडेड जातालें. पण ह्या वर्सा जे डिसिल्टिंगाचें आमी काम केलें आनी कोड ऑफ कंडक्ट आसतना ज्या पद्दतीन आमी तेची अरेंजमेंट केल्ली आसली, म्हाका दिसता ह्या वर्सा मार्केटान खंयसरूच वॉटर क्लॉगिंग किंवा फ्लडींग हे जालें ना. ही आमची कामाची पावती जी तुमच्या फुड्यान लोकां पर्यंत पावूंक जाय तुमच्या मार्फत. त्या प्रमाणे तुम्ही जर म्हणटा कितलेशेच नाल्याचें डिसिल्टिंग वेवस्थीत जावंक नासलें हेच्या आदी गेली 3 वर्सां, ते सगळे नाले ह्या फावटी डिसिल्टिंग जाल्ले आसले. त्या प्रमाणे ट्रिमींग ऑफ द ट्रीज कितकी पडचड जाल्ली आसा आनी तितून एक्सिडंट जाल्ले आसा हे गेल्या वर्साच्या भितून तुमी कितलेशेच पळयले आसले. ह्या वर्सा 78 झाडां आमी ट्रिमींग एवरीवेर ऑल अरावंड म्हापसा आमी केल्ली आसली, जेणे करून हे एक्सिडंट किंवा जे कॅज्युलिटी आसा ते खंयसरूच घडोवचे न्हू हेची दक्षता घेतलेली आसली. ही कामां म्हणजे कामां न्हू. त्या प्रमाणे म्हाका दिसता गार्बेजीचो इश्यू वयता थंयसर डंपींग ऑफ द गार्बेज आसा, वयता ते कचऱ्याचे तुमकां ढिगाचे ढीग दिसताले. पण त्याचो फाटलें कारण कितें? म्हापसा हे म्हणटा तशें विचित्र विद्रूप जावंक लागलेले. सो तो कोयर काडपा खातीर मेन प्रॉब्लेम आसलो आमचो व्हेकल्सांचो. जेन्ना आमी हो प्रश्न मुद्दो हातीन घेतलो, हायड्रॉलिक कॉम्पॅक्टर जो आमकां नासलो म्हापसा खातीर, ते DMA कडेन कंटिन्युअसली फॉलोअप करून UD मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत वेगवेगळे वर्कशॉप अटेंड करून म्हापशा खातीर तो हायड्रॉलिक कॉम्पॅक्टर आउट ऑफ वे जो वाळपयक दिल्लो आसलो तेंचे कडसून आमी आमच्या म्हापशा खातीर घेतलो, जेणे करून म्हत्वाचो मुद्दो आमचो सुट्टलो. आनी त्या शिवाय तो येयल्या कारणान काही अंशी आमी कंट्रोल घेवंक शकले गार्बेज इश्यूचेर. आनी त्या शिवाय जो आमचो हायड्रॉलिक कॉम्पॅक्टर जो दुसरो आसा, म्हाका दिसता तो आतां येवपाच्या मार्गार आसा. जे कितें ताका रिक्वायरमेंट आसा आनी फॉलोअप आसा तो जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता रोखडोच तो हेच्या प्रमाण आमच्या हातीन तो मेळपाचो आसा. टिपर ट्रक जो आमची कमतरता आसली ती सुद्दां आतां ट्रक आमकां येवपाचो आसा. म्हाका दिसता तुमकां न्यूज मेळटलीच, तो ट्रक आमच्या ताब्यान आतां येतलो जाचो आमकां उपयोग करूंक मेळटलो. JCB अत्यंत गरजेची बाब आसली. JCBची आमची सोय नासल्या कारणान कितलेशेच आमचे प्रॉब्लेम्स म्हापसा म्युनिसिपालिटीक जाल्ले आसले.
तेचेर आमी विचार करून तेचेर लक्ष घातलें JCB कशी मेळोवपाची आनी JCB खातीर कितें करपाचें आनी ते करून ते सुद्दां मार्गी लायल्ले आसा जेणे करून JCB म्हापशा खातीर आमची येतली. हे रिलेटेड टू द गार्बेज जेणे करून आमच्या गार्बेजाचो इश्यू येतलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हेच्या आदी तुमीच असले ते न्यूज पावयणारे असले हॉर्स वॅन जे आसा एखाद्याचें जर मरण जालें तर हॉर्स वॅन सुद्दां आमच्या म्हापशा म्युन्सिपालिटी कडेन आसली आनी तितून एक आरोपूय असो येयल्लो की भायल्या हितूनसून हाडून तुमी ती हॉर्स वॅन वापरता. म्हाका इतकेंच सांगूनशें दिसता ज्या दिसा पासून ह्या खुर्चेर हांवें म्हाजो ताबो घेतलो किंवा हें पद सांबाळ्ळें हॉर्स वॅन आमकां मेळटली ह्या आशेर आमी आसलीत कित्याक ती येवपाची आसा आनी म्हाका दिसता अवघ्या काही दिवसांनी ती आमचे कडेन पावतली जी न्यू मेळपाची आसा. पण तितलेरूच आमी रावूंक ना. आमचे कडेन जी हॉर्स वॅन आसली तिची डागडुजी करून रिपेरींग करून अंडर कंट्रोल दवरून म्हाका दिसता ती अजुनूय वेल मेंटेन दवरून लोकां खातीर आमी वापरलेली आसा आनी खंयसरूच लोकांक आतां पर्यंत ती गैरसोय जाल्ली ना. हॉर्स वॅनीचो पुरेपूर उपयोग आनी ते आमी लोकां खातीर अवेलेबल करून दिल्ली आसा. हे काम न्ही जर ही कामां घरून जर फुडें वचपाचें आसलें ह्या गतीन जर दिल्ली आनी बीग सपोर्ट जर म्हाका आसलो तर म्हाका दिसता त्या गतीन जातलें आसता. तरी आसतना हें एलिगेशन कित्याक कामां जावंक ना. टॉयलेट तुमकां खबर आसा हांगासर लोक येतात ट्युरिस्ट आसा बाजारांतले आनी इतरत्र जे पळयल्या टॉयलेटीची दशा जाल्ली आसा. टॉयलेटीची आमी तेचेर सर्वे केल्लो प्रत्येक टॉयलेटीची आमी लिस्ट काडलेली आसा. थोडे आमी गव्हर्मेंटाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता सुलभान तुमी म्हापसा KTC बस स्टँडार वचून पळयात. सुंदर पद्दतीन जे सुलभ टॉयलेट जे केल्ले आसा लोकां खातीर अवेलेबल करून दिल्ले आसा जेणे करून म्हापशेचे जे ब्युटिफिकेशन किंवा जे घाण जाता लोक जे इतरत्र हांगासर करतात ती कमी जावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी त्या दिशेन आमचें कार्य चालू आसा. आनी म्हाका दिसता पयरची खबर आसा KTC बस स्टँडाच्या दुसऱ्या हितून म्हाका दिसता सुदीप फूड स्टॉलाच्या ऑपोजीट जे आसा ते पूर्णतें केल्ले आसा तेची डागडुजी जाल्ली आसा आनी ते पूर्णपणे तयार जावन लोकां खातीर अवेलेबल केल्ले आसा. ज्या ज्या भागांनी टॉयलेटाचे जी दुर्दशा जाल्ली आसा तेची लिस्ट करून ते काम हाती करून ते लोकां पर्यंत डागडुजी करून तेचे रिपेर करून दिवपाचें काम आमी केल्लें आसा. बारीक आनी सारीक गार्बेज पॉयंट्स वयता थंयसर मदीं तुमी म्हाका दिसता तुमकां सांगलेलें आसलें आउटस्कर्ट्स तुमी सगळ्यांनी तेचेर व्हिडियोय केल्लेले आसा की भायरचे लोक हांगा गार्बेज उडयता. गार्बेज उखलाप आनी व्हराप हे इतलेंच काम न्हू तर खंय तरी ब्युटिफिकेशन जावंक जाय म्हणून म्हाका दिसता मोर दॅन 35 पॉयंट्स गार्बेज स्पॉट्स आमी तेचें मॉडिफिकेशन केल्लें आसा ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा आनी टील टुडे म्हाका दिसता कितलेशेच आनी पॉयंट्स ते चालू आसा ते गार्बेज स्पॉट्साचें आमी ते रुपांतर करून तेचें ब्युटिफिकेशन जेणे करून म्हापशें हे सुंदर दिसपाक जाय आनी गार्बेज फ्री जावपाचो प्रयत्न हो आमचो अजुनूय चालू आसा तो फुडें चालू उरतलो. मॅडम तुम्ही सध्या हो सगळं विकास कामाचो पाडो वाचलो विकास कामां करूनय तुमचे जे आरोप जाले त्याचं कारण कितें आसूं शकता. पळय कशें आसा जेन्ना तुमी कामाचें ध्येय घेवन येता खंयचीय गोश्ट करपा खातीर जे तुमकां ज्ञान जाय जेच्या प्रकारे तुमचो अभ्यास जावो त्या अभ्यासान जर तुमकां मार्ग वयता तुमी फुडें वचत रावतले. प्रत्येक मनीस हांगासर आपली आपापली जबाबदारी घेवन हांगासर काम करपाक येवंक जाय तेन्नाच ते टीम वर्क जाता. खंयची व्यक्ती खंयचो पर्सनल मोटीव घेवन येता ते हांव म्हणूं आनी जाणूं शकना. जर तेंच्यांनी खुलेपणान जर खंयचे जर तेंचे प्रश्न सांगलेले जाल्यार ते म्हाका कळटले आसले. म्हाजें ध्येय आसलें ह्या कामा खातीर हे सोल्युशन आसा ते आमकां करूंकूच जाय आनी ते निर्णय आमकां घेवकूच जाय. खूब फाटी ते निर्णय घेवचे पडले आनी त्या हेच्या खातीर जर कोणाचें कितें दुखावलें आसा आनी कितें आसा ते हांव सांगूं शकना. ते तेंचे कडसून तुमकां कळप आनी जर कळोंक जाय जाल्यार ते तेंचे कडसून तुमकां कळूंक शकता. म्हापशाचे जे आमदार आसात त्यांचे सहकार्य तुमकां कितपत लागले कित्याक आतां एक ब्रेकिंग न्यूज पयली की तुमकां तेंच्यांनी स्टेप डावन म्हाका दिसता हो प्रश्न आनी हो खुलासा तुमी आमदारा कडेन केल्यार चड बरें जातलें आसलें. हां कित्याक कार्यकाळ सोंपतले हांव देंवतलें हें म्हाजें पयलीं पासूनच आसलें. म्हाका तर हांवें प्रस्तावूय दवरलेलो जर खुर्चेर बसून सहकार्य न दिता म्हाजी जर कामां जायना सो पूर्ण जावच्या आदी सुद्दां आय एम रेडी टू गिव अप आनी हांव म्हाजें आय वील टेंडर माय रेजिग्नेशन. अडकून उरली गेल्या 3.5 महिन्या पासून ह्या खुर्चेर बसून जर एकही काडी मात्र जर काम जायना आनी तितून जर सपोर्ट मेळना प्रत्येक फाटी एक मिटींग 4 फाटी म्हाजी एडजन जाली. कोणी तत्वाक झगडपाचें तत्व बाजूक दवरून लोककल्याणा खातीर किंवा लोकांच्या खातीर जे आमी कार्य करपाक घातलेलें आसा तेचेर सपोर्ट करून ती गाडी फुडें व्हरपाची गरज आसा ती मेळूंक शकली ना.
मग त्या हितून बेश्टे खुर्चेर बसून न काम करपाचें हे माझ्या मनाक तरी पटना याचा आलें. जबाबदार कोण ठरता तुम्ही आमदार की जे तुमचे काउन्सिलर आसा? सहकार्य महत्वाचें, टीम वर्क महत्वाचें. जर टीम वर्क आनी सहकार्य मेळना, खंय तरी मतभेद आसा, खुलासा करपाची गरज आसता, ते जावं शकना. आय वॉज ओपन टू एक्सेप्ट द डिस्कशना खातीर आफयले, न येवप, सजेशन न दिवप, खंयसर तरी स्वताचें हे करून एलिगेशनाचेर एलिगेशन, आरोपाचेर आरोप जर दिवंक लागले आनी कामां जर अडकून उरलीं, म्हाका दिसता तेच्या उपरांत खुर्चेर बसून जर कांयच काम जायना. आय एम समवेअर, म्हाका दिसता लोकांचें खंय तरी हांव नुकसान करता हे म्हाका फिलींग येवंक लागलें. ऑपोजिशन जे आसलें, ऑपोजिशन हे पर्सनली तुमकां टार्गेट करता अशें दिसता. ऑपोजिशनाचें कामूच न्हू तें. एक्सेप्टेड. मॅडम तुम्ही आता म्युच्युअल अंडरस्टँडिंग दिवन दिला म्हणटा रेजिग्नेशन पळयात. सो हा. फाटले आतां वरस जालें. सो तुमच्या नापसंती आशिल्ली कावन्सिलांतली, तुमच्या रुलिंगांतले ते तुमकां नाका, ते नाका आशिल्ले तुमी अशें कितें? आतां हे प्रश्न तुमी तांकां विचारूंक जाय. तुमकां अशें खटकलें म्हणून 3 महिने जेन्ना काम केलें, डिसिल्टिंगाच्या सगळ्या वॉर्डांनी केलें, ट्रिमिंगाच्या सगळ्यांनी कामां सगळ्यांची केली. खंयसरूच थंयसर मतभेद हो जावंकूच ना. आमी म्हापश्या खातीर काम केलें, म्हापशेकारां खातीर काम केल्लेलें आसलें. म्हणजे हो जर मुद्दो आसलो तेंच्यांनी मांडूंक जावो. हे सगळे राजकारण कदली खातीर अशें जालें अशें म्हणचें पडलें आमी. हे तेचें तत्व तुमी काडपाचें सोदून. मर्चंट असोसिएशन सुद्दां फाटीं एलिगेशन केल्लें की प्रत्येक वर्सा परत न्यू सीपी येता. सो प्रत्येक वर्सा आमकां परत तेंचे कडेन वचून प्रश्न मांडचे पडटा, परत एक्सप्लेन करचें पडटा, परत एरे म्हाज्या मागलेच जाता. हांव इतकें सांगूं सोदतां, जितले फाटी MMA म्हाज्या कडेन पावल्ले आसा, जे ग्रिवेन्सीस घेवन येयल्ले आसा, त्या हेचेर तांकां आमी सोल्युशनां दिल्लीं आसा आनी तेंच्यांनी तेचेर म्हाका धन्यवाद सुद्दां म्हटलेले आसा की आतां आमी म्हापसा म्युनिसिपालिटीन पर्सनली येयना, जे कितें प्रश्न आमकां सांगले तेचेर आमचो सुटाव जाल्लो आसा आनी प्रत्येक फाटी आमकां ते सोल्युशनां दिल्लीं आसा. तो मागीर गेटीचो प्रॉब्लम आसूं, पार्किंगाचो प्रॉब्लम आसूं किंवा इतर खंयचे प्रॉब्लम आसा, म्हाज्या पर्यंत जे प्रश्न पावलेले आसा ते हांवें सोडोवपाचो नक्कीच 100% प्रयत्न केल्लो आसा. उलयतना म्हटलें की तुमचे आरोप खूप झाले आणि काही मिटिंगेन 2 महत्वाचे आरोप झाले. तितून एक नोकर भरती आणि दुसरे एक फॅमिली तुमचो जो म्युच्युअल पॉवर हेचे तुम्ही जॉब तुम्ही ट्रान्सफर करीत सगळे त्याच्याबद्दल मग अशें कुठे नोकर भरतीच्या बाबतींत तुमकां सांगता, जेन्ना खंयचो आमी ठराव पास करता, कावन्सील रेजोल्युशन इज मस्ट. आनी म्हाका दिसता कावन्सील रेजोल्युशनान पोस्ट घेवचे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर, हे सगळे मेजॉरिटीन आमी डिसिजन घेतलेलें आसा आनी तो ठराव पास केल्लो आसा. एकदां ठराव पास जालो, चेअरपर्सनाचें काम, त्याच्या उपरांत इम्प्लिमेंटेशन इज अ चीफ ऑफिसराचें काम आसता, जे तेंच्यांनी केल्लें आसा. पेपरान तेंची एडवर्टिजमेंट दिल्ली आसली, त्याच्या उपरांत इंटरव्यू कॉल आउट केल्ले आसले आनी त्याच्या उपरांत जे डिस्कशन जालें तितून म्हाका दिसता आमदाराच्या पासून सगळ्यांचें डिस्कशन जालें की ह्या फाटी जे आमचें सिलेक्शन जातलें ते प्युअरली इट वील बी ऑन मेरीट. आनी जी क्रायटेरिया आसा त्याच्या खातीर जे पॅनल केले तितून फक्त नूतन बिचोलकर एकटीच पॅनलाचेर सिलेक्शनाक नासली. 3 मेंबर्स पॅनलाचेर आसले, CO, CP आनी AO. आनी तिनीचे हितून जे कायदेशीर जे आमी करूंक जाय, इंटरव्यू घेवन ते सिलेक्शन आमी केल्लें आसलें आनी त्या पद्दतीन आमी ते रिक्रुटमेंट दिल्लें आसलें. प्रोसिजर एक्झॅक्टली फॉलो केल्ली आसा. हेच्या पयलीं जी प्रोसिजर केल्ली आसली त्याच पद्दतीची नोकर भरती हांगासर जाल्ली आसा. आनी ही जर गैरकायदेशीर आसा, बेकायदेशीर जर आसा, म्हाका दिसता जे आदींची जी जाल्ली आसा, जे 22 सालान आनी 23 सालान, ती सुद्दां बेकायदेशीर म्हणून डिक्लेअर करूंक जाय. जर ही जर बेकायदेशीर आसा म्हणजे तशी जर पळयत जाल्यार तुमी निम्मी म्युनिसिपालिटी आमकां ती खाली करची पडटली त्या बेसिसचेर, ज्या बेसिसचेरूच ही नोकर भरती केल्लेली आसा, जेचे प्रूफ पूर्णपणे आमचे कडेन आसा. रेजोल्युशनान ते आमचे कॉपी आमचे कडेन आसा. तरी सुद्दां ह्याच फाटी हो आक्षेप कित्याक, हो प्रश्न माझ्या कडल्यान एक क्वेश्चन आसलो सोडूंक की जाय. तुम्ही डिसअपॉइंटेड आसा खरें रुलिंग कावन्सिला हेका कडल्यान की तुमकां अपेक्षीत कॉपरेशन मेळोंक ना तेंच्या कडल्यान? कॉपरेशन म्हाजें डिसअपॉइंटेड रावपाचें कारण आमी हांगा कामा खातीर येयला. जेन्ना एखादें कार्य घेता आनी करपाक वयता, हांव म्हणटा सायलेंटली आसा, हे करून येता, पण प्रत्येक जर बऱ्या कार्याक जर तुमी खो घालता आनी प्रत्येक एका ते बेकायदेशीर आरोपाचेर आरोप करता जाल्यार थंयसर मनीस म्हणटा तसो तेची मॉरल डावन वयता. कित्याक मनीस काम करपा खातीर येयल्लो आसा. नाजाल्यार तेंच्यांनी सरळ सांगपाचें की तुमकां आमी काम करूं दिवपाचें न्हय. ओपनली जरी सांगलें, मिटिंगेक न येवप, डिस्कशनाक न येवप, खंयचे निर्णय घेवपाचे जे लोकांचे हितार्थ आसता थंयसरूच सपोर्ट न करप, म्हण डेफिनेटली जे काम करणाऱ्या मनशाक हे दुःखदायकूच आसा, जे म्हाज्या बाबतीन घडलेलें आसा. आनी तीच गोश्ट जर इतरांक केली, मिटिंगेच्या वेळार अमक्याच दिसांनी मिटिंगेचेर इंटिमेशनां पावना
अमकोच अजेंडा वर्ड आणि वर्ड कॉपी पेस्ट असलेली जी गेल्या काउन्सिलरच्या गेल्या वर्साची हितूनसून आसा कॉपी पेस्ट जर सेम कॉपी आसा पण ती आतां रॉंग ठरता, खंय तरी हे पर्सनली टार्गेट केल्या सारकें जाता. प्रत्येक वेळा पर्सनली टार्गेट करून माझी इमेज टार्निश करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा हे निदर्शनाक ओपनली येता. म्हणून माझ्या प्रश्नाचं दुसरं उत्तर दिना जो आरोप झालेला तुमच्या मिस्टराचा. हां, बरो प्रश्न विचारलो. कारण हेच हांव अपेक्षा करताली जेंच्यांनी ही न्यूज पेपरान हाडलेली आसली, एक तर्फी न्यूज जाल्ली आसली. म्हाका दिसता जेन्ना आमची मिटींग जाता आमी अजेंडा आनी मिनिट्स म्हाका दिसता 7 दीस आदी आमी प्रत्येकाक सर्क्युलेट करता आनी त्या प्रमाणे त्या मिटिंगेच्या वेळार म्हाका दिसता आमी जे मिटींग सर्क्युलेट केल्ली अजेंडाच्या तुमी जर पळयशी 11 पॉयंट नंबर 11 हो जो आसा तो पॉयंट आसलो लीज रिन्युवल. लक्षात घ्या, लीज रिन्युवल. आणि त्याच्या अंतर्गत ज्यांची लीज रिन्युवल जाता त्या सगळ्यांची नावां लिस्ट आमी 7 दीस आदींच आमी सर्क्युलेट करून ती घातलेली आसता. आणि तुम्ही हांगा जर पळयशात त्या लिस्टा प्रमाणे कॉपी मुद्दम हांवें दवरलेले आसा आनी तुमकां दाखोवपाक कित्याक हो खुलासा करपाक हांगासर मिडियाचो किंवा प्रेसाचो एकटोय मनीस पावलो ना. जी न्यूज दिली ती एक तर्फी दिल्ली आसा. लीज रिन्युवलच्या अंतर्गत 6 नंबराचो जो पॉयंट आसा दत्ताराम कृष्णा बिचोलकर लीज रिन्युवल कित्येकांचे आमी केल्ले आसा. जेन्ना हो मुद्दो येयलो रिलेटेड टू मी दीस मॅटर म्हणून हांव ती चेअर करूं शकलें ना. हो पॉयंट म्हाका व्हायस चेअरपर्सनाक दिवचो पडलो चेअर करपा खातीर आनी हांव एबस्टेन जावन हांव भायल्या वाटेन बसलेलें आसलें. पण जेन्ना हो मुद्दो येयलो लिस्ट फुड्यान आसा रिन्युवल ऑफ द लीज म्हणून आसतना सुद्दां ट्रान्सफर म्हणून जो हो शब्दांची जी उलथापालत केली आणि जो आरडाओरडा करून जो प्रूव करपाचो प्रयत्न केलो की खंयसर तरी हो ट्रान्सफरीचो खंय तरी गोलमाल केल्लो आसा आणि विनाकारण नूतन बिचोलकरान कितें तरी गोलमाल केला हे लोकां पर्यंत रॉंग मेसेज पावोवपाचें काम केलें आसा. त्या मिडिया खातीर हांव सांगूंक सोदतां जेंच्यांनी हो खुलासा करूंक जाय आसतो लीज रिन्युवल आणि जेन्ना ही गोष्ट निदर्शनां हाडून सीओन हाडून दिवपाचो प्रयत्न केलो कित्याक प्रत्येक हांगासर जितली लिस्ट आसा तेची फायल आमी दवरलेली आसली फॉर व्हेरिफिकेशन आनी ती फायल फुड्यान आसतना सुद्दां न पळयता जे एलिगेशन करून भायल्या वाटेनसून जो वचोन रोखडे ते मिडियाचेर रॉंग मेसेज हाडून जो आरोप केल्लो आसा तो अत्यंत चुकीचो आसा आणि त्यांचो तो असफल ठरलेलो आसा. रिन्युवलाच्या बदलाक तेंच्यांनी ते ट्रान्सफर केले अशें म्हणून विनाकारण आरोप करून डॉक्टर नूतन बिचोलकराच्या नांवान तेंच्यांनी हो आरोप दिल्लो आसा. गेली 34 वर्सां हांव समाजकार्य करतां. समाजाचे कार्य करप हें म्हाजें म्हणटा तशें एक ध्येय आसा आणि ह्या हितूनसून हांवें समाजकार्य केलां पण हांवें राजकारण कोणा कडेन केल्लें ना. पण ह्या हितूनसून सगळ्या लोकांकूय खबर आसा. थँक्यू फॉर ऑल दोज पीपल दोज हू नो मी. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की नूतन बिचोलकर ही कितें आसा, बिचोलकर फॅमिली कितें आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळ्यांक खबर आसा आनी ह्या हेचे शब्दाची उलथापालत करून तो आरोप जो केला हो भयंकर चुकीचो आसा आनी हो वायट पद्दतीन केल्लो आसा. एखाद्याचे पर्सनल लायफ आनी पर्सनल इमेज टार्निश करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. मग शेवटचो प्रश्न म्हाज्या पासून ह्या खुर्चीक जाय तसो पावर ना हो आसा असो कित्याक हो ही खुर्ची कोणाच्या इशाऱ्याचेर चलता. जेन्ना तुमी खुर्चीर बसता इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू. जेन्ना म्हाज्या हितून जे निर्णय म्हाका घेवंक जाय आसले लोकहितार्थ करूंक जाय आसले ते हांवें ते घेतलेले आसले. आता जो ह्या खुर्चीचो कसो वापर करतलो इट ऑल डिपेंड्स ऑन दॅट पर्टिक्युलर पर्सन हू इज ऑक्युपायींग दॅट चेअर. आणि हांवें जर केलो आणि हांवें जर लोकांच्या हितार्था खातीर जर अशी काही डिसिजनां घेतली तर आय डोंट थिंक आय एम रॉंग समवेअर. अल्टिमेटली आय एम हियर टू सर्व द पीपल. लोकांचे मागण्यो आसा, लोकांचे ग्रिवेन्सीस आसा आनी म्हाका आतां मॅक्झिमम टायम हांगासर बसून लोकांचे कितें ग्रिवेन्सीस आसा ते सुद्दां हांवें सोडोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. त्या सेक्शनाक ते एडमिनिस्ट्रेशन आसूं नाल्यार हाचेसून आसूं त्या हितूनसून तांकां हांवें ती मार्गदर्शन करून दिल्लें आसलें ते. पण सीपीच्या हेचेर बसून जर तुमची कामां जावना जाल्यार आतां कावन्सिलर रावन तुमची कामां इन फ्युचर तुमच्या वॉर्डान जातली. हेच्या आदी म्हाका तुमकां सांगिनशें दिसता वॉर्डाचेर जर तुमी पळयला गणेशपुरी आनी डांगी कॉलनी ह्या 2 एरियान जे तत्वान आनी कायद्यान जे हांवें कामां केल्लीं आसा तितूनसून सुद्दां म्हाका आसता इंडिपेंडंटली हांवें बरीचशीं कामां थंयसरूय आमी केल्लीं आसा. गणेशपुरीची तुमी पळयता जिमखान्याचे हेचे जे लायटीचे कनेक्शन आसता थंय हाडून लोकां खातीर ग्रावंड आनी तो जिमखाना ओपनली आमी लोकां खातीर वापरूंक दिल्लो आसा. ते टील टुडे आमी वी आर गिवींग दॅट परमिशन टू यूज दॅट.
स्पीड ब्रेकर अत्यंत महत्त्वाची गोष्ट वर्सान घडाना, पण त्याचे व्यवस्थित फॉलोअप करून म्हाका दिसता कितलेशेच गिल्टी आमी घालून म्हाका कलेक्टर ऑफिस, ट्रॅफिक सगळ्या डिपार्टमेंटासून ते स्पीड ब्रेकर्स आमी गणेशपुरी एरियान घातलेले आसा. जो मदलो टावर आसा सदांच थंयसर एक्सिडंट प्रोन झोन आसलो, थंयसर ते हाडलेले आसले, फुटपाथाचें काम केल्लें आसलें आनी कितलेशीच गोश्टी आसा. आतां ओपन स्पेस आसा, तुमी पळयतात ते ओपन स्पेसीचे डेव्हलपमेंटाचो वर्क इज गोईंग आनी ते ऑलमोस्ट जे आमचे फ्रांसीस डिसूजा बाबुशेच्या वेळार उद्घाटन केल्लें आसा, जे पडीक आसले ते काम पूर्णतेक व्हरोंक नासले, ते काम पूर्णतेक हाडून तेचे डेव्हलपमेंटल वर्क आतां पूर्ण जावपाच्या मार्गार आसा. खंयचीय गोश्ट आमी जर करून घेतल्या म्हाका दिसना थंयसर कितें अडचण येवं, कित्याक वी आर वर्कींग फॉर द पीपल. थंयसर स्वताचे अशे पर्सनल हेतू हो खंयसरूच आसना. त्या कामाक कित्याक अडथळे येवंक जाय. शेवटचो प्रश्न, आज तुम्ही पांय उतार जाताना म्हापसा वासियां खातीर कितें सांगूंक सोदता? म्हापसा वासिया खातीर एक सांगूंक सोदता, अपेक्षा जी आसता, हांव म्हणिना म्हापशेकारां अपेक्षा दवरूनच आसा म्हापशेचे खंय तरी उदरगत जावची, पण त्या उदरगती खातीर तितली फेवरेबल कंडिशन निर्माण करप आसप तितकेच गरजेचें आसा. कितलोय कॉम्पिटंट पर्सन जरी येयलो ताका सहकार्य ना आनी थंयसर जर तेचे हातपाय जर बांदले गेले जाल्यार म्हापसाची उदरगत जावप ही खूब कठीण गोश्ट आसा. ह्या खुर्चेर बसून म्हाका कळलेलें आसा आनी त्याच्या खातीर जें कितें आसा ते सहकार्यानी फुडें वचपाची खूब गरज आसा. लोकांक पर्यंत हो मेसेज पावोवंकूय जाय. प्रयत्न चालू आसतात. यश कितलें मेळप ते एका मनशाच्या हातीन हे अवलंबून आसना.